सगळ्यात पयलीं आमी सद्या आख्खो देश दुख्खाच्या हेतून आहा आनी पुलमा पेहलगाम हांगासर जो एटॅक जाला आमच्या ट्युरिस्टांचेर, टेररिस्टांनी जो एटॅक केला तेका लागून सगळ्यांनी तेजो म्हणजे जी घटना घडल्या तेचेर निशेध केला आनी सगळो आख्खे देश दुख्खान आहा आनी त्या टायमाचेर बड्डे सेलिब्रेट करप हें खंय तरी योग्य न्हू. तेका लागून हांव खंयच बड्डे सेलिब्रेट करना. सगळ्यां कडेन जनते कडेन मागता, स्पेशली आमच्या मांद्रे मतदारसंघाचे बड्डे सेलिब्रेशन आसचें ना, कोणी केक बीक घेवन येवचें न्हू. दुसरें म्हणल्यार खंय बॅनर बिनर लावचें न्हू, कित्याक हांवें स्ट्रिक्टली सगळ्यांक सांगलां बॅनर्स लावं नाका, कांय नाका, सेलिब्रेशन कांय ना. आतां फक्त हांव तरी पूण आमचे कित्याक बरे बरे म्हाका ते कार्यकर्ते वेलविशर्स जे आहात ते वीश करपाक येतात, पूण हांव घरा कडेन अवेलेबल मॉर्निंग टू आफ्टरनून मेरेन आसतलो. पूण एक क्लियर करता, केक कटींग ना, कांय ना, बुकेज घेवन येवं नाका, कांय नाका. फक्त फर्स्ट 9 ते 1 मेरेन हांव घरा कडेन आसतलो. मांद्रे मतदारसंघात जे PWD खात्याच्या अंतर्गत आणि मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार श्री जीत आरोलकर यांच्या फुडाकारान जे डेव्हलपमेंट म्हणजे वेरियस म्हणटात तशें इन्फ्रास्ट्रक्चर, रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर ताचोच एक भाग आयज मांद्रे गांवांत वॉर्ड नंबर 1 हाचो शुभारंभ जाता. सो ताका लागून हांव संपूर्ण जे म्हजे वॉर्ड प्रभाग क्रमांक 1 जे ग्रामस्थ आसात आनी खास करून मांद्रे गांवांतले जे नागरीक आसा हांच्या वतीन मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार श्री जीत आरोलकर हांकां धन्यवाद म्हणटा, कित्याक एक रोडाच्या माध्यमांतल्यान एक बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर लोकांक दिवप ही काळाची गरज आसता. कित्याक तर लायट, उदक आनी रोड हे मूलभूत सुविधा जे आसतात पळय ते लोकांक जो कोण लोकप्रतिनिधी निवडून येता, जे लोक आमचेर विश्वास दवरून आमकां इलेक्ट करतात, सो आमचें प्राधान्य जाता की बेजीक नेसेसिटीज जे आसा ते आमी लोकांक डिलिव्हर करपाक जाय. आनी आयज आमच्या गांवांतल्यान, म्हज्या वॉर्डांतल्यान छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या ह्या पवित्र स्थानाचेर, जेका आमी छत्रपती शिवाजी महाराज चौक म्हणटा, हांगाच्यान हेचो प्रारंभ जाता आनी हो मान म्हणटा तसो वॉर्ड नंबर प्रभाग क्रमांक 1 म्हाका मेळटा. तेका लागून हांव संपूर्ण वॉर्ड नंबर 1 जनतेच्या वतीन परतून एक फावट मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार श्री जीत आरोलकर हांकां धन्यवाद व्यक्त करूं इच्छिता. म्हजे पंचायतींतले सहकारी आसात, राजेश सरपंच आसा, मिंगेल आसा एक सरपंच, रॉबर्ट फर्नांडीस हांगासर उपस्थित आसात आनी सगळे ग्रामस्थ आयज बहुसंख्येन हांगासर उपस्थित आसात. एक बऱ्या प्रकारचो इन्फ्रास्ट्रक्चर मांद्रे मतदारसंघात जावपाचो अजूनय 2027 पर्यंत कार्यकाळ आमदारा कडेन आसा. बऱ्या प्रकारचो डिलिव्हरी म्हणटात तशी बेजीक नेसेसिटीज ही तेंच्यांनी जनतेक दिवपाची ही आशा व्यक्त करता आनी तांकां फाल्यां तेंचो वाडदिवस, त्या वाडदिवसाकय आयजच ह्याच आयच्या ह्या पूर्वसंध्येक तांकां शुभेच्छा व्यक्त करता आनी ऑल the best. नमस्कार. सगळ्यात पयलीं सगळ्या आख्ख्या गोंयकारांक परशुराम जयंतीचे खूब खूब शुभेच्छा. आयज आमी मांद्रे सावथ वाड्यार हांगासर आहात आनी आयज बरें दिसता की आमी जो नाल फोडून हॉट मिक्सिंग आनी रोड बायंडींग सुरवात करतात आनी छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या फुड्यान ह्यो सुरवात केल्लो आसा. टोटल लेंथ जी आहा ती 5.7 किलोमिटर्स आनी एस्टिमेट टोटल कॉस्ट आहा तो 3 कोटी 20 लाख आनी हेका 8 क्रॉस ड्रेन्स आहात, 2 किलोमिटरचे सायड ड्रेन्स आहा. सो ह्यो टोटल जो एस्टिमेटेड कॉस्ट आसा तो गेले एक वर्स कंटिन्युअसली फॉलोअप करून आयज हेचे नाल फोडून सुरवात करतात आमी. आमच्या मदीं हांगासर आमचे गांवचे सरपंच राजेश आहा, तशेंच वॉर्ड मेंबर आनी एक सरपंच अमीत सावंत, तशेंच मिंगेल पंच मेंबर, तशेंच रॉबर्ट पंच मेंबर हे हांगासर हजर आहात. तशेंच अख्ख्या सावथवाड्याचे स्थानीक आनी मांद्रे गांवचे स्थानीक हांगासर आहात. खरेंच बरें दिसता आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हटल्यार धन्यवाद म्हणटा आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक की तेंच्यांनी मांद्रे मतदारसंघात जे जे डेव्हलपमेंटाचे गोश्टी आहा ते ते प्रायोरिटी धरून हे फुलफील केल्ले आसात. Specially roads, road winding, hot mixing हे कितलींशींच वर्सां पेंडींग आसलेले आनी आयज खरें बरें दिसता की हे आयज लोकांक हेची सोय, ती सोय सुविधा ही मेळटा. आनी अशेंच पंचायतीनूय कॉपरेट करचें की आयज मेरेन पंचायतीन कॉपरेट केल्ले आसा ते मागीर रस्त्याचे विशयी जावं इवन उदकाच्या टँकाक जावं नाजाल्यार स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचे प्रोजेक्टाक जावं. आमचो ऑलरेडी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्साचे प्रेजेंटेशन फायनल जावपाचें आहात आनी तें प्रेजेंटेशन पंचायतीच्या फुड्यान प्रेजेंट केलें गेलें वयतलें. आनी म्हाका दिसता बेगिनात बेगीन तो 1-2 म्हयन्या भितर फावंडेशन स्टोनूय आमी घालतले, जेणे करून मांद्रे मतदारसंघाच्या पूर्ण युथांक स्पोर्ट्साचे बेनिफिट्स मेळटले. कित्याक आख्ख्या आमी तालुक्यान पळयताले इंडोर फेसिलिटीज बरे फेसिलिटीज आसलेले स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स ना आनी आख्ख्या गोंयान इंडोर स्विमींग पूल हो खंयच ना आनी तो मांद्र्यान आमकां जाता. ताचो आमी सगळ्यांनी लाभ घेवचो. ते करता आसतना सगळ्यांचो सगळ्या मांद्रे पंचायतीचो सपोर्ट आनी आशिर्वादाची गरज आसा आनी म्हाका दिसता हे सदांच आमच्या वांगडा आसा डेव्हलपमेंटान आनी फुडें सुद्दां आसतलें. 8 क्रॉस ड्रेन्स घेतल्यात. ह्या क्रॉस ड्रेनीन जर जाता जाल्यार तो एडजस्ट करपाक ट्राय करता, ना जाल्यार आमी फुडल्या एस्टिमेट करून फुडल्या हेका घेतात, फुडल्या हेका घेतात. Don't वरी. आत्ता माझ्या अमित बाबान सांगल्या प्रमाणे की आमचे रोड्स, लायट आणि तशेंच उदक हे नेसेसिटीज आसा आणि आमच्या गीत बाईन हे सगळे गोष्टी बऱ्यापैकी घेतलेले आसा आणि ते प्रत्येक गोष्ट तेंची फॉलोअप करपाची पद्दत डिफरंट आसता. रेजोल्युशन घेतलें म्हणून जायना, पूण ताका फॉलोअप करपाचें आसता आनी ते फॉलोअप करून हाडपाचें आसता आनी भाई भरपूर एफर्टान हे सगळे गोश्टी करता आनी आयज जायती डेव्हलपमेंटां आमकां आमच्या आयज गांवांत दिसता. आयज खरेंच गांवचो सरपंचा वतीन मी भाईचे धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी हो आयज रोड हॉट मिक्सिंगान हातीन घेतला म्हणून आनी तेंची डेव्हलपमेंटां अशीच चालू आसा न्ही आनी आमचो पंचायतीचो संपूर्ण साथ तेंच्या बरोबर आसा.